आयची स्पेशल ग्रामसभा कॉल आउट केल्ली आसा कारण एक आमकां लेटर येयला जो एच डिसोजा कन्वेनर सेव आजोसी मांडोर regarding request to call for special meeting of the Gram Sabha to decide the news of existing Goa stroke Karnataka border National 4A providing link between National 4A and National 17 and regarding draft regional plan by which several private residential houses including government, heritage, commercial structures, private residential houses including government heritage, commercial structures, religious shrines will be affected by proposed road including cutting of various forest trees. We the following electors in the electoral roll of the Adusim village panchayat would like to bring to your kind notice the news items. The copies of the same are annexed here too. Published on daily newspaper Herald dated 15/11/2020 and 17/11/2020 and also on daily Navin Times dated 17/11/2020 of the intention of the government public works department PWD of 4 laning of existing Goa Karnataka border Penji Goa to provide link between national NH14 and NH17. This intention of the government will cover the entire stretch from Pilar to Old Goa, covering our village, Adusim village. The proposal of the Goa government would, if approved, lead to demolition of several structures, private residential houses, including government declared heritage houses, commercial and religious shrines, including cutting of various forest trees. To be more precise, 80% of the houses, structures of our village Adusim facing the road will go for demolition. We the following electors as well as residents of Adusim under the banner of Save Adusim today decided to raise our objections, suggestions, queries and amendments to the proposal of the Goa government to the said news of 4 laning of existing Goa Karnataka border National 4A providing link to NH4 and NH17 through existing Adusim Goa and regarding draft regional plan PR21. We therefore kindly request to convey Gram Sabha of the village at the earliest to place our grievances in the form of objection, recommendation, suggestion, amendments to the forwarded to the appropriate authorities. Thank you in anticipation. Yours faithfully, Joe L. D'Souza and others. These were the letters issued from J. D'Souza and today's special Gram Sabha is called out on this letter. सेव आदर्श मांडोर हे कमिटीचे वडील बाब हेनरी ताची कमिटी तेच परी आदर्श विलेज पंचायतीचे सरपंच बाय प्रनिशा नायक ZP मेंबर बापू मडकयकर तेच परी बाय रिमा पंच मेंबर फ्रांसीस लॅन्सी पावलीन आनीक म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणांक खऱ्यांनीच पयले सुवातेर एक उमेद कशी दिसली की तुमी जायते मोठे संख्येन तुमी हिंगा हाजीर जाल्ले आसात मोग ह्या तुमच्या गांवचो आमचे आजोसी मांडूर तुमी जाणात आसतले आयज जेन्ना नोव्हेंबराचे 17 तारीख पेपरार एक पेपरार आयले की आजोसी टू पिलार टू ओल्ड गोवा रस्तो रूंद जाता वायडींग जाता म्हणून आनी तेन्ना ही खबर आयकून खूब लोकांचेर आनी आमचेर आकांत आयलो की आमची घरां मोडटात आमची देवळां मोडटात आमची कॉपेलां तेच परी जायते आमचे हेरिटेज ज्यो बांय आसात तीं झाडां जायते हे रोड वायडनींग जावन वायट जाता ताका लागून आमी हेचेर निशेध मारूंक जाय आनी हो आमी रस्तो कसोच करून दिवची न्हय आनी आमी पंचायत तुमच्या बरोबर आसात आमी तुमच्या बरोबर सदांच रावतले आनी हो रस्तो तुमकां करूंक दिवचे ना रोड वायडींग करूंक दिवचे ना ही दोन उतरां उलोवपाची संदी दिली म्हणून देव बरें करूं. सरपंच
तशेंच पंच मेंबर स्पेशल ग्राम सभा मागोवन हाडल्या फकत एकूच पॉयंटाचेर एकूच मुद्द्याचेर आमी डिसिजन घेवपाक आनी तें जावन आसा हो ओल्ड गोवा पिलार रोड वायडनिंग. हो रोड वायडनिंग करपाक आमी नको कोणें प्रपोजल दिला जाल्यार कोणी हो करपाचो आसा म्हणून आमकां कळोवन येयला. हाचे पयलीं जालीं 10 वर्सां आदीं जेन्ना रिजनल प्लॅन 2021 आयिल्लो तेन्नाय असोच बोबाड जाल्लो आनी हो रोड वायडनिंग करपाक ते सोदताले. हाका लागून अशीच आमी ग्रामसभा मागोवन हाडलेली आनी हाचेर आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आमकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. आनी हाका लागून आमी आमचें रेजोल्युशन गव्हर्मेंटाक धाडलेलें तशेंच टावन एंड प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाकूय धाडलेलें. आनी आमी पोरशी वचोन टावन प्लॅनर आसा पुतूराजू ताका मेवलेले आनी ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें की हो रस्तो रूम जावची ना म्हणून. आनी ताणें सांगलेलें आपणें एक दुसरो ऑल्टरनेटीव रस्तो तयार केला म्हणून रिजनल प्लॅनाचेर कोंकण रेल्वेचे लायनीचे सायडीच्यान. पूण आमकां दूख भोगता हें सांगून कितें हो प्रोपोजल आजून पासून तसोच उरला म्हणून. आमी समजलेले तो एक्शन घेतलो आनी हो प्रोजेक्ट MDR रोड आसा तो बंद जातलो म्हणून. पूण आजून पासून जावंक ना. हें आमकां कळोन येयलें 15 नोव्हेंबराचेर जाल्यार 2 म्हयने. तशेंच 17 पेपराचेर छापून येयलें हो रस्तो रूंद जाता म्हणून. आनी MDR कसो न्हू पूण नॅशनल हायवे म्हणून. आनी हो नॅशनल हायवे हो MDRाच्याकूय व्हडलो रस्तो 4 लेन व 6 लेन करूंक शकता. आमकां कळ्ळ्या त्या प्रमाणे मिनिमम 30 मिटर्स हो रस्तो रूंद जातलो म्हणटात. पूण आमकां खबर ना हो रस्तो कित्याक ते रूंद करून सोदतात ते. हो रस्तो रूंद केल्यार आमकां जायते प्रॉब्लेम जातले. आमची घरां आसात ती रस्त्याचेर देगेक घरां आसात ती चडशीं सारकी धोडेक आसा रस्त्याचेर आनी ही सगळीं मोडोंक वयतली. मोडोंक गेल्यार आमी ते लोक म्हणटलो आमकां पयशे मेळटले म्हणून. पयशे सगळे न्हू पूण आमकां जागो आसची ना कित्याक दुसरे सुवातेर आनी जागो ना आमच्या गांवांनी आमची घरां शिफ्ट करपाक. आनी गव्हर्मेंट हो जागो दिता जाल्यार खंय दिता तें आमकां खबर आसची ना. आमचेर एक व्हडलो संकश कसो हो येयलो आसा. सगळ्यांनी ह्या प्रॉब्लेमाक तयार रावपाचें आनी आमी हो व्हडलो निशेध मारपाचो. ही आमची घरांच मोडटली म्हणून न्हू पूण आमचे जागे आसात. कित्याक धाकटे धाकटे प्लॉट आसात आमचे व्हडले प्लॉट न्हू धाकटे धाकटे प्लॉट आसा आनी ती एरिया गेली जाल्यार 15 मिटर वो 20 मिटर एके सायडीन जाल्यार आमचे जागे काबार जातले. आमच्यांनी कांयच डेव्हलपमेंट करूंक जावचें ना कित्याक ते हायवेच्यान सान आनीक सेपरेट आसचें पडटलें. तशेंच आमची देवळां आसात खुरीस आसात गोपेलां आसात तिवूय नश्ट जातलीं आनी आमची हेरिटेज म्हणटा ती कांयच उरची ना. आमची आदलीं घरां आसात जी पुर्तुगेज टायमार बांदलेलीं तिवूय मोडोंक वयतलीं. तशेंच आमची झाडां पेडां शेतां पाटां सगळें काबार जातलें. पूण आमी हें करपाक दितले ना. आमच्यांनी हें करूंक दिवंक जायना कित्याक आमी गांवकार आनी आमकां जाय तशेंच हांगा जावंक जाय. आमचो गव्हर्मेंट हें चिंतिना. गव्हर्मेंट फकत चिंता आपणाचें आनी ते आपणाक जाय तें करूंक सोदतात. पूण आमी गांवकारांनी फुडें सरून हो रस्तो रूंद जाता तो आडोवपाक जाय. मागता आमचे सगळे गांवकारांनी एकवटाक मुखार सरून आमची युनिटी दाखोवन हो रस्तो बंद करूंक आमी वावरूंक जाय. हो रस्तो रूंद केल्यार कोणाक फायदो जावपाचो आसा. म्हाका दिसता त्या प्रमाणे आमचे दोंगराचे वयल्या वटेन कादंबा फ्लॅटो आसा आनी थिंगा जायते डेव्हलपमेंट चलता. तो अंडर PDA आसा
आनी व्हडली व्हडली घरां येयल्यात थिंगा बिल्डिंगां येयल्यात आनी तांकां एक्सेस रोड कशे हे रोड यूज करतले पूण आमकां कसलोच फायदो ना ह्या रस्त्याचो आमी परकी जातले आनी ते कामकाज जातले हाकाच लागून आमी भायर पडच्या आदीं आमी हें सगळें आमच्या हातीन घेवंक जाय जण एकल्यान वावरूंक जावो आपणाचो हक्क म्हणून हो रस्तो फुडें वायडनींग जायना जावपाक आनी आमकां दिसता त्या प्रमाणे हे सागरमाला प्रोजेक्ट हो गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटान हो लागू केला आमच्या गोंयांत आनी आमच्यो 100 नदी नॅशनलायज केल्या ह्योय 100 नदी ते डेव्हलप करतले आनी व्हडल्यो बोट्यो आमच्या गांवच्या म्हणजे त्या फांट्यांनी न्हंयच्या फांट्यांनी व्हरतले जशी परी आमचे कुमरजुवा थिंगाय एक जटी येवपाची आसा थंय अशें आमी आयकलां आनी ती जटी लोकां काडपाक न्हू फकत कोल अनलोड करपाक आनी हो कोल खंय वयतलो हो कोल महाराष्ट्रा आनी कर्नाटकाक यूज जाता आनी तो व्हरपाक ते हो रस्तो यूज करतले आनी हो रस्तो पूण आमी हो रस्तो रूल करूंक दिवपाचे न्हू तुमी जाणा आसतले हे 2 ब्रिज येतात व्हडले एक आमचो जुवारी ब्रिज आतां येता तोवूय तेची हायट बरीच वयर काडिल्ली आसा आनी ताच्या पंचान त्यो व्हडल्यो बोटी येतल्यो आनी हो कोल हाडटले आनी हो कोल हाडून आमचो गांवांनी अनलोड करतले जंय जटी बांदतले आनी तो कोल कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक ते सप्लाय करतले आनी तो सप्लाय करपाक म्हाका दिसता हो रोड ते यूज करतले पूण आमी तांकां कोल हाडूंक दिवचे न्हू आमी चिंतूंक जायना फकत हो आमकां मार लागतलो रस्त्याक घरां आसा ताका न्हू जरी तर आमची लागीं घरां आसात ती गेली जाल्यार फुडली तेच्या फुडें आसात ती रस्त्याक येतली आनी तांकां हो धुलो खावचो पडटलो तुमी आसात तयार हो धुलो खावपाक अशें जाल्यार आमी सगळीं एकाच मतान फुडें सरोंक जाय आनी हेचेर निशेध मारूंक जावो कित्याक आमकां हो कोल नाका आनी चड म्हटल्यार हो रस्तो नाका हो रस्तो येयल्यार सगळे आमचे निसंतान जातले आमी सगळ्यांनी एक काळजान एका मनान आनी एक युनिटीन फुडें सरूंक जाय आनी हो रस्तो आमी बंद करूंक उपाय घेवपाक जाय आमी म्हणप पावना हो म्हाका कित्याक पडला काय म्हणून जशें आमी जायते फावटी म्हणटात गरज पडटली समजता आमकां कोणाक इफेक्ट जाता ह्या रस्त्याचो प्रॉब्लेम जाता तांणी तरी आमकां थोडे पयशे दिवचे म्हणून म्हणजे कंट्रिब्युशन करून आमी एक केसी जाय जाल्यार झगडूंक जाता तश्यो आमी जाणा आसतले फाटल्या दिसांनी आमकां कळ्ळ्या त्या प्रमाणे जे MDR रोड आसा ते सगळे नॅशनल हायवे जावपाचे आसा कित्याक 406 किलोमीटर रोड हो आतां नॅशनल हायवे म्हणून ते यूज करूंक सोदता पूण डेव्हलप करूंक सोदता आनी हाका इन प्रिंसिपल आमच्या गव्हर्मेंटान परवानगी दिल्या एप्रुवल दिल्या पूण आमी हें करूंक आमच्या गांवांत दिवचें न्हू दुसऱ्या कडेन करता जाल्यार तांकां करून दी पूण आमी तांकां सपोर्ट दिवंक जाय आनी सगळ्यांनी एकामेकाक सपोर्ट दिल्यार आमच्यांनी हे प्रोजेक्ट बंद करूंक जाता हे बेश्टेच बंद करूंक जायना पूण आमकां रस्त्यार उजूय जाय आमच्यो गाडयो चलोवपाक हाका लागून तेजे ऑल्टरनेटीव जाता जाल्यार तेणी ऑल्टरनेटीव रोड सांबाळून काडून नये करूंक जाय आनी थिंगच्यान ताचेर व्हरूंक जाता नो आमच्या गांवचे लोकांचे पाड करून अशेंच आमचे कांदोली आनी कालांगूट असोच एक MDR म्हणून आसलो आनी हालींच तो डिनोटिफाय केला आनी जो MDR आसलो तो आतां 108 मिटर तेणी विलेज रोड म्हणून डिक्लेअर केला तेका रिनोटिफिकेशन केला तसोच चांदोर आनी दिगडोली हांगाय तशेंच 8 किलोमीटर रस्तो MDR आसलो तो डिनोटिफाय करून विलेज रोड केला हांव आमच्या आमदारा कडेन मागतां आमकां ताचो तेंको आसूं आनी ताणें फुडें सरोन आनी हो आमचो प्रॉब्लेम गव्हर्मेंटा फुड्यान मांडून आनी हो आमचो MDR रोड आसा तो एकाच पारान डिनोटिफाय करूंक आनी आमचो विलेज रोड करपाक 108 मिटर जो आमकां आतां आसा तो वाडय नासतना कित्याक म्हाका दिसता हो रोड आसा तो आमकां बरो एक्सेस मेळटा आनी आमच्यांनी तो यूज करूंक जाता कांयच प्रॉब्लेम नासतना
म्हाका दिसना आतां आमकां चड प्रॉब्लेम आसा म्हणून ह्या रस्त्याचो तसोच दवरल्यार आमी चड सुखी आसतलो आनी कोणाक इफेक्ट जावचें ना. सगळ्यांक आमच्या आमदाराक तशें आमच्या ZP आमचो मेंबर आसा तेणें आमकां आदार दिवचो आनी हें डिनोटिफाय करून तुमी आमकां तांकां दिवचो. तशेंच आमचे पंचायतीचे मेंबर आसात सरपंच, डेप्युटी सरपंच आनी सगळे पंच मेंबर आनी आमकां सपोर्ट करचो कित्याक आमच्यांनीच कांयच करूंक जावचें ना कित्याक ते आमचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणून आसा. आमकां सिल्वेरान पार्टी डिनोटिफाय करून PDA डिनोटिफाय करून आमकां आदार दिला तसोच होवूय आमकां तो आदार दितलो म्हणून हांव पयलींच आज पाठयता आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. हांगा आज कितल्याशाच दिसांनी एक ग्रामसभा जाता, इलेक्शन जाली तरी एक ग्रामसभा जाता आनी म्हाका दिसता पयल्याच फावट हांव म्हणूंक सोदता की ज्यो रेग्युलर ग्रामसभा आसा त्यो आतां बेगीन जावच्यो कित्याक खूब गोश्टी उलोवपाच्यो आसा. आज जरी ही एका विशेष पॉयंटाचेर ग्रामसभा आसा तरी म्हाका दिसता हेजी पयली एक नोंद घेवची की जर आतां स्पेशल ग्रामसभा घेवपाक जातात जाल्यार म्हाका दिसता आमच्यो जनरल ज्यो इम्पॉर्टंट विशयाचेर आसात त्योय घेवपाक जाय. पयले सुवातेर हांव आमच्या जी सेव आजोसी मंडूर मुवमेंटाच्या अंडर आयज ही ग्रामसभा मागल्या तांचे अभिनंदन करता. एका कंट्रोवर्शियल विशयाचेर तेणी ही ग्रामसभा आपयल्या आनी हो जो विशय आसा ताचेर सगळ्यांकूच भिरांत आसा आनी भिरांत केन्ना जाता जेन्ना आमकां खूब गजाली खबर नासतात आनी त्यो खूब गजाली एखाद्यो लिपोनी दवरलेल्यो आसतात वा त्यो गजाली नासताय. आतां ह्या विशयान खूब वर्सां पयलीं म्हाका दिसता हो विशय गाजलेलो नेवरा विशेष नेवरा ग्रामपंचायतीन हाजेर डिस्कशन करून मागीर स्पेशल एफर्ट्स घेवन गव्हर्मेंटा कडल्यान तेन्ना ओरल अश्युरन्स घेतलेले की हें जावपाना. आतां परत हो विशय हाजेर आयला, फ्रंट लायनीचेर आयला. आतां देखून खरेंच वेदर देर इज एनी क्लेम तें पळोवचें पडटलें आनी पेपरार न्यूज आयली सगळे जागे जाले हे खरें. खूब फावटी पेपरार न्यूज आसता त्यो खऱ्यो जातात केन्नाय त्यो जायनाय बी. सो आय डोंट हॅव टू से एनीथिंग अबाउट दॅट. पूण रिजनल प्लॅनाचेर हो रोड मार्क केल्लो आसा दॅट इज अ फॅक्ट आनी तो रिजनल प्लॅन अजून म्हणजे फाटीं घेवना तें डिनोटिफाय करूना आनी तें डिनोटिफाय जावं जाय. जश्यो खूब गजाली त्या रिजनल प्लॅनाचेर आसात ज्यो जावनात अजुनी डिनोटिफाय. पण कोणी तरी ही सुरवात केली आनी हो विशय आयज सगळ्या लोकांच्या मुखार आसा. आतां तो फुडें कसो सॉल्व करपाक जाय ताजेर आमी म्हाका दिसता विचार करपाक जाय. जशें जुवा बाबान सांगलें की गव्हर्मेंटाचे कडेन हो विशय पावोवपाक जाय आनी हो विशय गव्हर्मेंटा कडेन पावोवपाकूच जाय आनी ताका लागून द बेस्ट पर्सन इज अवर एमएलए. आनी आतां येता ती विधानसभा आसा ह्या दिसांनी म्हाका दिसता कमिंग सेशन आसा तातूंत आय डोंट नो वेदर आमच्या एमएलएन हाजेर क्वेश्चन घातला कित्याक इट वॉज ऑलरेडी फाटीमागच्या नेवरा मिटिंगेकूय एमएलए आपयले ZP आपयले. सो दे आर ऑल्सो अवेअर ऑफ दीस इश्यू सगळे विशय जाणा. सो एक जर तो प्रश्न विधानसभेन जर घातलो जाल्यार आमकां थंय जेन्ना आन्सर मेळटलें दॅट वील बी ऑथॉरिटेटिव दॅट वील बी फायनल आसा काय ना आनी म्हाका दिसता तेज्या फाटल्यानूच मागीर आमी फुडलो स्टेप घेवपाक शकतात. कित्याक वेन एजिटेशन जाता आतां एखाद वेळ नेक्स्ट स्टेप वूड बी एजिटेशन अशें हांव म्हणपाक शकता. पूण एजिटेशन जातना तें एक वॅलीड ग्रावंडाचेर जावं जाय जेन्ना आमकां खरेंच आमी जाणात. आतां तुमी शेअर्ड एग्जाम्पल दिलें IITचो प्रोसेस सुरू जालो सगळे लोकां मुखार दिसलें तेन्ना एजिटेशन खरेंच सुरू जालें. तशी आमच्या सांतांनी कितलीशीच एजिटेशनां जाल्या ताका सारको कॉन्क्रीट ग्रावंड आशिल्लो आनी गव्हर्मेंटा कडेन आमकां कळ्ळें कितें जावपाक शकता म्हणून आमी अपोज केलो. म्हाका दिसता आतां कितें आजून काय खंयच्याच गव्हर्मेंट ऑफिशियलान वा PWD मिनिस्टर्स वा आनी कोणेच हाजेर ह्या दिसांनी स्टेटमेंट करूना की आमी हो करता वा करिना अशें. सो ते करता काय करिना तांच्या मनान कितें आसा हें जर जाणून घेवपाक जाय जाल्यार असेंब्ली विधानसभा ही सगळ्यांच्याकूय बरो आनी बेस्ट आनी सगळ्यांत फास्टस्ट उपाय कित्याक आतां त्या विधानसभेचें सेशन जावपाचें आसा आनी जर आमचे आमदार साहेबान जर क्वेश्चन अजून घालना जाल्यार स्टील थंय कॉलिंग अटेन्शन मोशन घालून विधानसभेत हाजेर चर्चा जाली वा सकाळी जर ते डिस्कशन जालें आनी fear and anxiety exists in the mind of villagers of Nevra, Azosi and Saklai.
आणि वॉट इज द गव्हर्मेंट स्टँड ऑन दीस इशू हो जर प्रश्न विचारलो जाल्यार म्हाका दिसता आमकां आन्सर मेळपाकूच जाय आणि बेस्ड ऑन दॅट आन्सर तें जें कितें उत्तर येता ताज्या वयल्यान आमकां मुखार पावलां मारची पडटली हो म्हाजो म्हणजे दीस इज अ सिंपलस्ट सोल्युशन बाकीचे जर खरेंच ही न्यूज खरी आसत आनी हे आसत जाल्यार आमी ताका प्राणपणान ऑपोज करूंकूच जाय कित्याक हो जो रस्तो आसा तो रस्तो वायट करीत जाल्यार कितलेशेच घरांचेर इफेक्ट जातले सगळ्यांक कळना घरांचेर आनी बाकीचे जे आमचे इन्स्टिट्यूट आसा स्कूल्स आसात बाकीचे सगळे आसा त्याच बरोबर ह्या रस्त्याचेर लोड येतलो जेन्ना रस्तो व्हडलो जाता मोठो जाता तेन्ना सगळे कडेन व्हेहिकल्स एवढे डायवर्ट जातली आनी ओल्ड गोवा हो एक अत्यंत म्हत्वाचो हेरिटेज सायट आमकां आमचे फुडें आसा आनी एअरपोर्ट ह्या सायडीन आसा आनी ताका लागून चडांत चड गाडयो आज खूब जाण ओल्ड गोवा वयता सुद्दां हो रस्तो बारीक म्हण ताका भायल्यान वयता आज जर तुम्ही पळयलें आमचो गांव नेवरा आनी बाकीचे जे मदले विलेजीस आसा तेज्या दोनूय सायडीन आज नॅशनल हायवेज व्हडले जाल्यात सामके व्हडले जाल्यात आनी तातूंतल्यान 5-10 मिनटां भितर आमी पणजे पावपाक शकतात आनी ह्या अशा हितून देर कूड बी डिमांड ऑल्सो हांगा डिमांड पर्यंत हो रस्तो व्हडलो करा पूण हो रस्तो म्हणजे एक्झिस्टींग रस्तो व्हडलो करा हें म्हणप एक आनी हांगसरल्यान एक रस्तो नवो करप हें म्हणप दुसरें सो जसो कदंबा फाटो वयल्यान रस्तो व्हरपाक शकता ताजेर हांव 2 मिनटां उलोवपाक सोदतां आनी एकाद वेळ आनी खंयच्यान म्हटल्यार एकाद वेळ आयल्यार थ्रू काजरलँड आनी तातूंत मदीं कोंकण रेल्वे आसा आनी थोड्यांचें अजम्पशन अशें आशिल्लें की कोंकण रेल्वेच्या बरोबर हो रस्तो वाडटलो पूण म्हाका दिसता कोंकण रेल्वे शूड एग्री टू दीस आनी कोंकण रेल्वे कडेन जर उलयतले जाल्यार ते सेंट्रल लेवलाचेर वयचें पडटलें जर तसो आमकां रस्तो जाय जाल्यार आनी ताका लागून आमकां आनीक मोठी तयारीन सगळे जे विलेजीस आसा तांची सगळ्यांची परमिशन घेवन बरोबर भायर सरचें पडटलें तसो जर रस्तो जाय आतां मुळात खरेंच रस्तो रस्तो आमकां केदो व्हडलो जाय जर तुमी आयज दिवाडे सारको गांव पळयत वा चोडणे सारको गांव पळयत आमचे सारकेच गांव ते आयलंड पूण आज दिवाडेकारांनी आपलो रस्तो जो आसा ओरिजिनल तसोच दवरला आपापली जी घराची आशिल्ली आनी ते वाडोवपाक दिनात कित्याक जेन्ना हे सगळें वाडटा तेन्ना अनवॉन्टेड सगळे बाकीचे ज्यो अनवॉन्टेड आनी अनडिझायरेबल नाका तसले डेव्हलपमेंट जाता आनी ताका लागून गांवाचें जर गांवपण जगपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता कांय प्रमाणान आमचे जे रस्ते आसा तेच उरपाक जाय पूण एका वेळेर ते बरे करपाक आनी ताजेरूय म्हाका दिसता पंचायतीन आनी बाकीच्या ऑफिशियलांनी विचार करपाक आनी ते बरे करपाक तांचेर बऱ्यो फॅसिलिटी त्याच बरोबर जर स्पीड ब्रेकर आसत जाल्यार ते करपाक जाय हो विशय वेगळो आसा पूण जर दुसरो रस्तो करतलो जाल्यार जसो एक विशय आतां पॉयंट म्हणजे की एखाद्या वेळ लोकांक हे रस्ते जाय कित्याक वयर प्लॉट्स जाता आनी पिडी आसा पूण म्हाका दिसता आजोसी मंडूर पंचायतीचे क्षेत्र पिडयेन ना आनी ते पंचायतीच्या अखत्यारीत आसा आनी हांव एकाच जोडून ताका लागून एक विशय तुमच्या मुखार मांडूंक सोदतालो ल्हानसो तो फुडल्या ग्रामसभेत मोठो करपाक जाता की जेन्ना तुमी डेव्हलपमेंटाची परमिशन पंचायत दिता तेन्ना तुमी स्टडी करून दिता काय ना 1 लाख स्क्वेअर मिटराचो प्रोजेक्ट आमच्या आदोसी रेव्हेन्यू विलेज आदोसी मंडूर पंचायतीत वयर जाता तुमच्या वयर खूब जाणां खबर ना तुमच्या वयर खूब जाण म्हाज्या बरोबर थंय आयल्याय बी 150च्याकूय प्लॉट्स थंय जातात आनी तुमकां कोणाकूच खबर ना ते प्लॉट्स एका दिसा भितर पंचायतीन परमिशन दिली प्रोविजनल एनओसी तेवूय ती एक फी घेनासतना दिली 5 लाखाचो सुमार रेव्हेन्यू पंचायतीक तांणी बुडयला हे तुमकां खबर आसा तेजे जावन आतां फायनल एनओसी दिवपाचो वेळ आयलो ही आतां कितें तरी फाटीं फुडें जाता पूण दिवपाक शकता आनी थंय कितलेशेच प्रमाणात रान नश्ट जाला तसले जाग्यार थंय व्हडलो रस्तो गांवांत ना सिटीन ना तेजो व्हडलो रस्तो कॉन्क्रीट रस्तो तयार जाला थंय पावर पावला 11 केवीचो ट्रान्सफॉर्मर पावला आनी आमी हांगसरले आमचे रस्ते वाडोवपाचे उलयता वयर आमची रानां काबार जाता हे तुमकां खबर आसा जशी शेतां सगळी काबार जाली तशी रानांय काबार जाल्या थंयचे सगळे प्लॉट्स आज ही जी 1 लाख स्क्वेअर मिटराची अत्यंत लक्झरियस जी कॉलनी आसा ती आज आजोसीच्या गांवाच्या वयर एक सैतान कसो पसरलेली आसा आनी ती फाल्यां आजोसी गांव काबार करतली हे आमकां खूब जाणांक खबरूच ना ताजे वयल्यान कित्याक तांणी जितले वाटो ब्लॉक केल्या जितले इल्लिगल कामां थंय केल्या हिल कटींग केलां विदाउट परमिशन हांवें सगळे आरडीआयच्या मार्फत घेवन दवरला आनी पीडीएची आपले टीसीपीची परमिशन नासतना तेणी ते इल्लिगल कंपाउंड वॉल बांदला थंय क्लब हाऊस बांदला थंय बाकीच्यो ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो केल्यात आनी ऑलरेडी व्हडल्या प्रमाणात हे डेव्हलपमेंट जालें हो विशय
हांव स्पेशली रिक्वेस्ट करतलो की फुडल्या ग्रामसभेक जनरल ग्रामसभेक हो विशय येवपाक जाय आनी ताचेर आमकां ही सगळी एक्सप्लेनेशन कित्याक हांवें हेंचे बरोबर 2-3 इन्स्पेक्शनाकूय थंय गेला आनी इन्स्पेक्शना वेळार सुद्दां ते कितले पार्सलिटी करतात आनी ते कशे जे कोण इल्लीगल गेला ताका वाडयतात तेवूय हांवें पळयलां. हांवें मुद्दम उलयता म्हाका उलोवपाक वायट दिसता भाजप पंचायतीचे बद्दल, पूण ह्यो ज्यो गजाली आसा त्यो आमी सारक्यो करपाक जाय. पंचायतीचेर जर आमकां विश्वास दवरपाक जाय ह्यो गजाली तुमी पयलीं करात, मागीर आमी तुमचे बरोबर आसात. असोच आनी एक विशय हालींच जालो जो गार्बेज डंपिंग आनी इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन हांगा पारपळी कडेन, तो त्या ह्या आजोसीच्याच कोमनदलीत पडटा आनी थंय व्हडल्या प्रमाणात इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन काव शेड जाल्यार घर वाडोवन दवरली, मेली ती पुल्ली आनी कितलेशेच थंय इल्लीगल गार्बेज डंपिंग जे मेल्ले जनावरांचे आनी बाकीच्यांचे जे अन्न आसा 5 स्टार हॉटेलाचें अन्न ते हाडून थंय आमी पठाराचेर उडयता आनी हे सगळे खबर आसतना पंचायत उगडे दोळ्यान हे सगळे पळयताली. जेन्ना हांव गेलो, हांवें इन्स्पेक्शन केलें, आमी थोडे लोकांक व्हेले आनी मागीर हे पेपरार आयले तेन्ना तुमी थोडे जाण थंय गेले आनी मागीर पुलीस कंप्लेन केल्या. पूण ताचे फुडें कितें जालें? तुम्ही तांकां इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाक नोटीस दिली, कांयच करूं ना. सो म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर जर हे सगळे विशय लिंक आसा, जरी आमी म्हटलें आज हो एकूच विशय, पूण फाल्यां जर थंय रस्तो जाय, आतां जसो आमी म्हणटा ऑल्टरनेटीव रस्तो वयल्यान व्हरया, सगळे दोंगर वयले काबार जातले, ऑलरेडी जाल्यात आनी पिडीएक लागून तुमी सगळे जाण झगडलेले. त्या वेळार आमकां कित्याक आमी म्हणलेले की पीडीए नाका, आमच्या विलेजीचो डेव्हलपमेंट आमी करपा जाय, आमचे कडेन रायट आसपा जाय. आमचे कडेन रायट आसा म्हणजे कोणा कडेन आसा? पंचायती कडेन आसा काय तुमचे कडेन आसा? हे विशय ग्रामसभेक येवपाक जाय जाल्यार ते ग्रामसभेक कित्याक येना एप्रुवल? तेच जर पीडीए आशिल्ल्यान पीडीएक दिलो जाल्यार आमी सगळे गोळ करताले, पूण तोच एप्रुवल पंचायतीक दिला तेन्ना आमी कित्याक वगी? कोरोनाच्या काळार मिटींग घेवपाक मेळना म्हणून ह्यो सगळ्यो गजाली लिपोवन उरल्या, हांवें मिडिया कडेन हाडल्यो, खूब जाणांक खबर ना. पूण म्हाका दिसता तुमी हेजेरूय स्टडी करपा जाय जाल्यार हांव तुमकां डिटेलान दिवपाक शकता. पूण आज हे 2 विशय जे हांवें मांडले, कोमनदारीची गार्बेज डंपिंग अलॉंग विथ ह्या विशयाचेर, ताजेरूय तुमी सगळ्यांनी विचार करपा जाय. आनी तेकाच जोडून आनी एक म्हत्वाचो जो विशय आशिल्लो तो म्हटल्यार कितलेशेच वर्सां आजोसी मंडूर गांवांतल्या लोकांचो हावजिंगाचो डिमांड आसा. हांगा गांवांत जागो ना आनी ताका लागून लोकांक एक आशा आशिल्ली की मंडूर कोमनदाद, आजोसी कोमनदाद हे सगळ्यो गजालींचेर आमकां रावपाक थोडो तरी गव्हर्मेंटाच्या थ्रू खंयच्याय स्किमीच्या अंडर जागो मेळ्ळो, ताची फायलूय चालू आशिल्ली. आज ती फायल बंद आसा आनी आज थंय बरेच लोक एन्क्रोचमेंट करून तो जागो आडयला. तो जर आमच्या गांवच्या लोकांक एक स्कीम करून गव्हर्मेंट अप्रुवल करून घेतली आनी ज्या कोणाक खरेंच गरज आसा त्या लोकांक तो जागो दिलो जाल्यार म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट जातली आनी त्या वेळार जी डेव्हलपमेंट जातली ताका सगळे सपोर्ट करतले. सो म्हाका दिसता हो विशयूय तुमी मातसो सगळ्यांनी सिरियसली घेवचो, पंचायतीन सिरियसली घेवचो. हो जो आयचो रस्त्याचो विशय आसा ताका सगळ्यांचोच अपोज आसूंकूच जाय. पूण म्हाका अजुनूय दिसता की खरो फॅक्ट पयलीं आमी म्हाका दिसता वी हॅव टू फायंड आउट आनी जर गव्हर्मेंट सिरियसली ह्या रस्त्याच्या वायडनिंगान जर आसा जाल्यार आमी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक सांगपाकूच जाय की हो विचार तुमी करूंकूच नाका. तो जो कोल्ड स्टोरेजान आशिल्लो तो कोल्ड स्टोरेजान दवरा नाल्यार तो सामको कॅन्सल करा आनी येता तो आतांचो जो रिजनल प्लॅन येवपाचो आसा तातूंत आमकां हो एफडीआर जाल्लो वा असो व्हडलो रस्तो जाल्लो नाका. आमी आमचो रस्तो दवरिता, आमचो गांव सांबाळटा. जाय जाल्यार रस्तो जर आनी कित्याकूय लागून, पूण पोलाक लागून न्ही, आनी कित्याकूय लागून जर रस्तो खरें जाय आनी वाडती जर वाहतूक आनी बाकीचो प्रोग्रेस करपाक जाय जाल्यार ऑल्टरनेटिव्ह एक जर खाजन प्लॅनांतल्यान तोवूय बी सामकें चिंतून खाजनाचो जितको जाता तितको कमी प्रमाणांत नुकसान करून रस्तो करपाचो वा आनी खंय तरी फ्लायओव्हर वा कितें तरी करपाचो. पूण म्हाका दिसता आज ही वेळ आयल्या गांवांनी, आमच्या गांवच्या लोकांनी ह्या सगळ्या विशयाचेर सिरियसली गंभीरपणान प्रत्येकान आपल्याक कितें मेळटलें, आपल्याक कितें तें हे विचार करिनासतना सगळ्यांनी एकठांय रावन आमी म्हाका दिसता ह्या विशयाचो पाठपुराव करपाक जाय. हांव तुमचे बरोबर आसा, आमी सगळे मेळून ह्या विशयाचेर एक फुडें सरोया. आनी जशें हांवें रिक्वेस्ट केलें की आमच्या MLA म्हाका दिसता बेगिनांतल्या बेगीन हो विशय पयलीं विधानसभेन जर घातलो जाल्यार डायरेक्ट आमकां आन्सर मेळटलें आनी ताजे वयल्यान आमकां कळटलें की आमी हितून मुखार कितें करपाचें काय ना. म्हाका 2 उतरां उलोवपाक संदी दिले बद्दल आभार. फक्त एकूच पॉयंटाक लागून आनी मेन म्हणजे आमचो MLA येयला त्या
MLA आणि आमचं सरपंच आणि आमचे पंच आणि आमच्या सगळे गावच्या जमलेले आम्ही आज मिटिंग दवरल्या की एका कोण फक्त आमच्या कोड गोवा ते गोवा पर्यंत दोन्ही सायडीन 15-15 मीटर रोड वायडिंग करता दोन्ही सायडीन 15-15 मीटर रोड वायडिंग जाता एका लागून आम्ही कमिटी थोडी काढलेली आसा की आणि त्या खातीर आमी थोडे ॲडवोकेट आणि कितें जाय पडटले त्या खातीर आमी अरेंजमेंट करता जे वाटेरपणाची घरां शॉपां कितें आसा पळय ते आमच्या जाणट्यांनी बीन बांदलेली आसा ती आमकां घरां वचूंक नाका ताका लागून आमी तुमचोय आमकां सपोर्ट आसचो पडटलो आनी म्हणूंक नाका कोणी तेंच्यांनी अशें केलें तशें केलें कोणी काय म्हणपाचें ना कित्याक आमी सगळ्यांच्या खातीर करतले आनी म्हाका आनी तुमकां आनी चड काय सांगपाचें ना आयटले वता सगळ्यांक हेनरी डिसोजा आणि तेजे वांगडी आनी तशेंच भावंदो आनी भयणांदो हो MDR रोड नॅशनल हायवे जावपाचें म्हणून हालींच पेपराचेर येयलें जेन्ना आमी पयलींच भेटक आमचे नेवरेच्या भावांनी आमकां आपयले आनी आमी थिंगा तेंची बरोबर तेंचे ते कितें सांगता तें आमी आयकलें तेणी पयली मिटींग केली ते मागीर आमकां ड्राफ्ट दिलो तुमी तुमचे पंचायतीन वचून सबमीट करा आनी लोकांचे बिव जे आनी लोकांचे सायन जे आनी हांव पयले सुवातेर नेवरेकारांक शाबासकी दिता की तेणें सगळे आपणाचो आदवोगाद जावन सगळो फोर्स आहा तो 1 रुपया पासून तेणें आमकां हे ओपोज करपाक आमकां 1 रुपया पासून तेणें जेवपाचें म्हणून सांगलां फक्त पेपर वर्क कितें आहा तोच आमी पयशे तांकां दिवपाचे बाकीचे सगळे फी आदवोगादांची 2-4 आदवोगाद आहा तेंचे तेजो भाव हो पंपा प्रमोद कामोद आनी तेजो चेडो तेच भाशेन आनी एडवोकेट आहले थिंगा हांव तांकां पयले सुवातेर आमच्या गांवच्या कित्याक तेणी आमकां हो फुकट आपणाचो फुडें व्हरपाक आमकां तेणी आदार दिला तांकां हांव चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन आमचो आमदार आमच्याय सांगाताक आहा तोय नेवरा तेंच्याय सांगाताक तेंच्या बरोबर आपयलेलो तेन्ना तो गेलो आनी तेणें सांगला आपणाचो फूल सपोर्ट तुमकां आहा आपूण तुमच्या बरोबर येतलो आनी हो केन्नाच आपूण तुमकां MDR रोड हो हांव जावपाक दिवपा ना तेचे बद्दल हांव आमच्या आमदाराक चड आनी चड काळजांतल्यान देव बरें करूं आमच्या उतराक पंचायतीच्या उतराक तो आमच्या सांगाताक आसा आनी स्वतांत आसतलो आनी आमची सगळीं उरलेली कामां कितें करपाक जाय ती तो आमकां करून दितलो आनी तुमी तेपणी वचून सांगूंक जाय आमची ही कामां कर ती कामां कर तेच भाशेन आमच्या धाकूय मडगयकार होय आमचो सांगाताक आसा तोय आमची कामां करून घेता आनी तुमची कितें कामां आहा ती ताका तुमी सांगात आनी तो करतलो आनी सगळ्यांक हांव तुमकां हिंगा तुमी हेच भाशेन एकवटान रावचे आनी सगळे हो MDR रोड कसोच आमी करून दिवचो म्हणून हें तुमकां हांवूय तुमकां भास दिता देव बरें सगळे पंच आनी तुमी सगळे हिंगा आयज हाजीर जाले हितून दाखोवन दिता तुमी हितून सगळ्यांची घरां नाय पूण सगळो लोक येयला म्हणजे तुमी युनिटीन आहाय म्हणजे एकूच म्हणणें जशें आयज तुमी युनिटी धरल्या ती फाल्यां तुमची हितून डबल जाय पडटलीच आनी तुमी अशेंच रावचे आनी टायम येयल्यार कारांबोली विलेज आमची विलेज आदोसियान नेवरा इतल्या चारूय गांवांक आमकां एकामेकाची सापडाक गरज आसतली आनी हें दिवपाक लागून तुमी आयज अशें येयले जशें 4 आयज तुमी एक घरा येयल्या घरा फाट 4 जाणांनी घरा आसतली टायम येयल्यार तेंकांय 4 जाणां तुमी हाडची पडटली हें सापडाक जाय जाल्यार हो मेन बाकीचे तेणी सांगला जे फायनान्शियली जावं कशें तेणी हेल्प करता सांगला तेंकाय म्हाजो प्रमोद कामत आमचो एक्स चार्ज आहलो तेणें हेल्प करता सांगला अमियोल कंपनीन हेल्प करता सांगला तो MLAन हेल्प करता सांगला तेंकां हांव कार्डसान देव बरें करता सांगता आनी तुमी सदांच आमच्या फाटल्यान जावचे आनी आमी सदांच तुमी हेल्प करचो कित्याक आमचे कडेन पब्लीक कडेन जावं पंचायत मेंबरा कडेन लिमिटेड पावर आसता पूण तुमचे कडेन पावर खूब आसता तशें तुमी व्हरोन ते हायर लेवलार व्हरपाक शकताय तर तुमी व्हरचे आनी आमचे गांवांत जे आसा आयज ज्यो आसा ही आमची एक ग्रामसभा आमी इतलें रिक्वेस्ट तुमकां आमकां आनी ह्या लोकांक पत्तो ग्रामसभा घेवंक पडची न्हू हो आनी लोकांक हाडूंक पडचें न्हू आनी एज्युकेशन करूंक पडचें न्हू देखून आमचो एक रिक्वेस्ट MLA हितून सगळ्यांक व्हडलें लिडर आनी व्हडलें हेल्प आमचे तुज्यान कोण जाता आनी आमी आश्वास रावताय की तूं आमकां हेल्प करतलो आनी आमकां फुडली ग्रामसभा येता तेन्ना आमी सगळ्यांनी एक जावन तुका आमी हेल्प केलें म्हणून आमी थँक्स दिवपाक लागून ही ग्रामसभा घेवपाक आमकां मेळची हेच आमचो रिक्वेस्ट आसता आनी हो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा ते फुडली ग्रामसभा आमकां घेवपाक दिनाका एज्युकेशनूय घेवपाक दिनाका ते फुडली ग्रामसभा स्पेशल घेवची की आमी तुका थँक्यू म्हणची पासत इतलें म्हणून हांव तुका कार्ड सांगता
आणि पंचायत यांच्या जोड पावलान आजची स्पेशल ग्रामसभा ही आयोजित केली जाता आणि या स्पेशल ग्रामसभेक आमच्या मध्ये या मतदारसंघाचे लोकप्रिय आमदार भारतीय जनता पक्षाचे आमदार आणि आमचे इष्ट फ्रांसिस्को सिल्वेरा, पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच आफोन्सो, ते भाशेन सगळे पंच आमचे फ्रांसिस्को, तसेच शेजारी गावचे पंच, सरपंच, आदले सरपंच झेवियर ग्रासियस, पत्रकार किशोर नाईक, तसेच आमच्या मध्ये खास उपस्थित या गावचे एक समाजसेवक रामराव वाघ, तसेच सगळे ग्रामस्थ सगळ्यांनी तुमच्या आयच्या वेळाचेर तुमकां शाबासकी दिता आणि हे समितीक शाबासकी दिता की एका निमित्तान या ग्रामसभेक ग्रामस्थांक उपस्थित रावपाची आणि आपापले विचार मांडपाची संधी दिली. गेल्या म्हयन्यात एक विषय नेवरा पंचायतीन येयलो आणि नेवरा पंचायतीन आमकां स्पेशल आमंत्रण येयले आमदाराक आनी झेडपी आणि असो विषय येयलो की नेवरा पिलार ते ओल्ड गोवा बायपास रस्तो जाता आणि त्या रस्त्याक लागून खूप घरां वयता. आमचे तरी नदरेन ना हो विषय येयलो, पण तरी सुद्धा आम्ही सादूर रावपाक जाय आणि नेवरा ग्रामपंचायती हो फुडाकार घेवन त्या सगळ्या पंचायतीक हो एक आपलो संदेश दिल्लो आसा की आमचे भशेन तुमी जागृत रावाय. हांव म्हणटा खऱ्यांनीच बरें गेले ग्रामपंचायती स्पेशल ग्रामसभा कोण हो रस्तो जावं ना जावं, पण आमचो विरोध आसा हो सरकारा पर्यंत पावपाक जाय. आमी या रस्त्याक विरोध करता. कित्याक विरोध करता? एक पारंपारीक गरिबींतल्यान तयार केल्ली रस्त्याक घातलेली घरां हे अशा वेळाचेर ही मोडची न्हू आणि घरां मोडून हो रस्तो जावचो न्हू. हेका लागून आमी सगळे एकवटान एकठांय रावपाची गरज आसा आनी सरकाराक एक कळोन दिवपा आसा. गेले ग्रामसभेक नेवरा पंचायतीक हांवें सांगलां लोकां बरोबर आसा म्हणून, त्याच बरोबर आमदारांनी आश्वासन दिल्लें आसा. आमी सदांच लोकां बरोबर आसा. लोकांनी आमकां आपले बरें करपाक निवडून दिल्लें आसा. तेका लागून आमी लोकां बरोबर रावपाची आमची गरज आसा आनी लोकां बरोबर आसतले अशें म्हाजें बी ह्या वेळाचेर तुमकां आश्वासन दिता आनी आमी ही घरां मोडपाक केन्नाच दिवचो ना. आमदारान आतांच रामराव वाघान आमचें सांगलेलें आसा. आमदाराक रिक्वेस्ट केला की विधानसभेत हो प्रश्न मांड आनी आमदारान आमचे कडेन उलोवन दवरल्या की आमी लोकां बरोबर रावया. सरकार पक्षान आसा आमी आनी सरकार पक्षान रावन आमचो सरकार आयकतलो. आमी सरकारा कडेन ही मागणी आमची दवरुया आनी आमकां खात्री आसा आमचो आमदार आसा हो विधानसभेत हो ठराव मांडटलो आनी तेन्ना आमकां बरें आसतना रिजनल प्लॅन तयार केल्लो. रिजनल प्लॅन म्हणजे एक फ्युचर प्लॅनिंग आसता, पण प्लॅनिंग करता आसतना सगळ्योच गजाली जातल्यो काय ना जातल्यो लोकांचो विचार करून केल्लोय आसना. एखादा डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून हो रस्तो प्रोविजन केलो आसत, पण जो पर्यंत आमचो विरोध आमच्या लोकांचे कितें मागणी आसा हे सरकाराक कळना तो पर्यंत हो रिजनल प्लॅन परत तेगेर नोटिफिकेशन किंवा परत तो रिजनल प्लॅन चेंज करपाक जाय हे सरकारा कडेन कळचो ना. म्हणून म्हाका दिसता आमी जे दोनूय पंचायतींनी ही ग्रामसभा आपोवन लोकांचो विरोध हो सरकार पर्यंत पावोवपाक हे बरें पडटलें. आमचे मदीं आमदार आसा ते आमदार सरकार पक्षांतले आसा, झेडपी आसा तेही सरकार पक्षांतले आसा, आमचे ह्या गांवचे सुपुत्र रामराव वाघ आसा तेही भारतीय जनता पक्षाचे एक ज्येष्ठ कार्यकर्ते आसा. तेंच्या उतराक मान आसा आनी तेंच्यांनी बी सांगलां की लोकां बरोबर आमी हो ठराव सरकारा पर्यंत मांडपाचो आसा. सरकार जरी खंयचेय पक्षाचे आसले जाल्यार हो ठराव मांडपाचो अधिकार किंवा आमचे प्रॉब्लेम मांडपाचो अधिकार हो ग्रामस्थांक आसता. सरकार आयज भारतीय जनता पक्ष आसले, रिजनल प्लॅन करता आसतना काँग्रेस गव्हर्नमेंट आसले, पण आमचो अधिकार कितें खंयचो सरकार आसलो जाल्यार आमच्या लोकांचे प्रश्न हे सरकार पर्यंत मांडपाचो आमचो विचार आसा आनी तो विचार घेवन आमी सरकारा पर्यंत या. आमी सगळ्या बरोबर लोकां बरोबर आसा हें म्हाजें आश्वासन. आतांच रामराव वाघान एक प्रश्न काडलो की ग्रामपंचायतीक कसलो जर व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो, कन्स्ट्रक्शन येयलें जावं कितें प्रोजेक्ट येता, कितें डेव्हलपमेंट कितें करता, जो फायली जेन्ना ग्रामसभेक येता, पंचायतीक येता, तो पंचायतीन ग्रामसभेक दवरलो जाल्यार एक क्लियर जाता की लोकांचो केन्नाच पंचायतीचेर अविश्वास आसना आनी लोक भायर ते कांय उलोवंक पावना.
आता कसं जाता जर लोकांक अंधारात दवरून पंचायतीन जर कसलो प्रोजेक्ट पास केलो जाल्यार तेगेर मागीर वेगवेगळी चर्चा जाता मागीर तेगेर दुबाव पंचायत सरपंचान कितें घेयना जाल्यार सरपंचान घेवन गेले काय अशें दिसता तेका लागून पंचायतीन असले प्रोजेक्ट जे आसा ते ग्रामसभेक दवरले जाल्यार लोकांनी कळपाक बरें लोकांचे विचारय कळपाक बरें पडटा जेणे करून ह्या सरपंचाचेर आनी पंचायतीर असलो आरोप केन्नाच जावचो ना तेका लागून म्हाजें रिक्वेस्ट सरपंचाक की तुमी हेजे फुडें आयज जें कितें जालां तेजेर तुमी विचार करात आनी फुडें जे कितें प्रोजेक्ट कितें येतले जाल्यार तुमी ग्रामस्थांक एकठांय करून तेजेर विचार आमचे म्हाका दिसता खुबशे जर बुदवंत आसा ह्या गांवांत की तेजेर बरे भशेन प्रश्न मांडपी बरे भशेन प्रश्न सुटोवपी तेन्ना तुमचेरय कसलो आरोप जावचो ना तेका लागून म्हाजें रिक्वेस्ट तुमकां पंचायतीक तुमी जें कितें जालां तेजेर विचार करा आनी परत एकदां जे केन्नाय फुडें जर कसलोय प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार तेजेर तुमी लोकां मदीं दवरून हो पास करा म्हाका खबर आसा हांवूय त्या वाठारांत वयर भोंवता खुबशे प्रोजेक्ट येयला बरे बरे प्रोजेक्ट येयला तुमी जर मातशें जर एक कितें करपाक एनओसी दिली जाल्यार ते आनीक तेगे 10% वाडयता 10% वाडयता आनीक मातशें भायर घेता किंवा आनीक मातशें बरें करता डेव्हलपमेंट हो सतत आसपाक जाय डेव्हलपमेंट जाल्या शिवाय गांवची उदरगत जायना आमी आदली आसा तशेंच रावपी उपयोग ना पूण डेव्हलपमेंट करता आसतना बरेच लोकांची गरज आसा जाल्यार हो डेव्हलपमेंट कशें तरेन करपाक जाय रस्ते रूंद जाय गेले ग्रामसभेक देवळां आमच्या आमदारान सांगलें आसा हो रस्तो आमी वाडोवन दिवचो ना पण खंय जर आमकां वाडोवपाक जागा आसा रस्त्यार जाल्यार तेय आमी वाडोवन रस्तो सादारण मातसो रूंद करपाक मेळटा जाल्यार रूंद करतले आनी एक आमदारान त्या वेळाचेर थंय प्रस्ताव दिल्लो जर रस्तो वचपाक जाय जाल्यार तो अमके वटेन वचूंक जाय असो एक तेंचो विचार आसा ते आपल्या उलोवपान तुमकां सांगतले चड टायम घेयनासतना आजच्या ह्या ग्रामसभेक सरपंच डेप्युटी सरपंच आमचे मित्र पंचबाब मुद्दाम इलेक्शन घेवन येयले आनी तेच्या उतराक मान दिवन ह्या तुमच्या मदीं रावपाची म्हाका संदी मेळ्ळी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ह्या वाठारांतल्यान तुमी 2दा जिल्हा पंचायत मेंबर म्हाका निवडून हाडून दिलो ह्या गांवचो विकास करपाक तुमचे मदीं रावपाक संदी दिली त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी ही ग्रामसभा फुडें वयता आसतना ज्या मुद्द्याचेर तयार केला त्या मुद्द्याचेर उलोवन आमी विशय बरे भशेन फुडें व्हरपाक जाय सगळे एकवटात रावया एनसी बाबान सांगला की आमकां रस्त्यार परत येवंक पडचो ना अशें आमदाराक सांगला आनी आमदार ते भशेन पावलां उखलतलो आमी तुमचे बरोबर आसा सरकार तुमचे बरोबर आसतलो अशें आश्वासन दिता सगळ्यांक देव बरें करूं ते वांगडी आमचो काकू मडगेकार जिल्हा पंचायत सभापती इश्टांनी हांव कांय चोरूनय ना खंयच्या मनान भाशणां सुबेज जाल्यार रामरानी सांगलां तुमी जाय दिसता जाल्यार तुमी जायत जाणां थोडे फाटफुडें सोदतात उलोवपाक जे भाशेन हांव एक विनंती करता सरपंचा लागीं आनी पंचा लागीं आनी MLA लागीं आनी जिल्हा पंचायतचो मेंबर आसा तांचे लागीं जेन्ना ते एजेसां बसतात तेन्ना ते आमच्या दारांनी येतात देवळांनी इगोर्जांनी जमाती करतात वाड्यांनी क्लबांनी मिटिंगे करतात तेच भाशेन हांव म्हणटा तांचे लागीं कसलोय आमच्या गांवांत प्रश्न आसा तेन्ना तांणी मिटिंगी करून हे प्रश्न आमचे सोडोवचे आनी लोकांक हे भाशेन रस्त्याची आनी खंयच्योच अडचणी हे भाशेन लँडसीन सांगना आनी आतांच मडकयकारान सांगना ते भाशेन हांव विनंती करता MLA आमकां रस्त्यार काडी नाका सरपंच बाय आमकां रस्त्यार काडी नाका तुमी भासाट दिले आमकां सेवा करतले म्हण प्रश्न सोडयतले म्हण डेव्हलपमेंट करतले म्हण डेव्हलपमेंटा खातीर आमचो वांटो पडटा डेव्हलपमेंटा लागीं आमचे आरोप घालूंक पडटा हे आरोप तुमी घेवंक जाय सोगल्यांचे आमचे आरोप तुमी घेवंक जाय फुडाराक मागता तुमी आमकां रस्त्याक काडी नाका जे भाशेन तुमी मिटिंगेक घेवन एलिसांक मिटिंग घरांनी वाड्यांनी घरांनी पावतात ते भाशेन एक प्रश्न घरांनी लोकांक सांगात आनी आमचें गोंय सांबाळात देव बरें ग्रामसभा मागल्या कारण आमचो पिलार नेवरा आजुसी मांदूर डोंगरी कारांबोली टू ओल्ड गोवा हो वायडनींग हो रोड जावपाचो आसा त्या खातीर आनी हे मिटिंगेक आमचे बरोबर आसा आमचो नेवो आमी विचून काडलेलो डेप्युटी मेंबर आमचो इश्ट दाकू मडकेकार गांवचे सरपंच बाय निलिमा डेप्युटी सरपंच आमचो इश्ट बाब सुप्रेम आपोन्सो
पंचायतीचे मेंबर आमचो इश्ट बाब फ्रांसिस्को, बाय रिमा, तशेंच इश्ट बाबलॅन्सी पावलेंको, आमचो इश्ट अगसाईचो एक्स सरपंच पंच मेंबर बाब झेवियर ग्रेसियस, फादर ब्रिटो, आमचो इश्ट बाब रामराव वाघ, प्रेस, मिडिया आणि हांगा हाजीर आसलेल्या आजोसी, मांदूर, दोंगरी आणि वाठारांतल्या भावांनो, भयणांनो, इश्टांनो, खातीर हांव तुमकां सगल्यांक नवें वर्स सुरवात जावन आयज 17 दीस जाले. सगल्यांक नवें वर्स खुशाल बरीक येवचें म्हण मागतां. हांव काळजांतान शेबासकी परबी दितां. सेव नेवरा जी ही कमिटी घडोवन हाडली, ही कमिटीन बाब अमेलकार आल्वारीस, एडवोकेट नियाल कामत, एडवोकेट जामचे इश्ट जज पयलींचे प्रमोद कामत, तांचे वांगडी पंचायत, तांणी सुरवात केली, मिटिंगे घेवपाक सुरवात केली आणि अख्ख्या आमच्या मतदारसंघात जे आमचे पिलार, ओल्ड गोवा, आजोसी, मांदूर, दोंगरी, नेवरा, कारांबोली, ओल्ड गोवा हो वायडनींग रस्तो जावपाचो आसा म्हण MDR खंयच्या तरी पेपरार येयल्लें, तेणी तें पळयलें आनी सगल्यांक जागरण केली. हांव तांकां थँक्यू म्हणटा, कित्याक कोणी तरी सुरवात केली, कोणी तरी सुरवात करपाकूच जाय. कसले इश्यू, कसले प्रश्न येता तेन्ना. आनी आमी एक ग्राम सभेक, स्पेशल ग्राम सभेक तेणी आपयले तेन्नाय आमी गेले. तेणी सगल्यांनी प्रश्न मांडले. जो वायडनींग रोड आसा, RP 2021 जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आसले, दिगंबर आसले चीफ मिनिस्टर आनी हांवूय आसलो आमदार, त्या टायमार हो RPचेर 21 रिजनल प्लॅनाचेर हो तांणी RP वायडनींग हो रोड जावपाचो आसा तितून दाखयलें. आनी आमचे आतां सगळ्यांचे नोंदणी केलेलो आसा. हो जरी तो रस्तो जातो जाल्यार आमकां सगळ्या वाठारांतल्या लोकांक, जी लागीं घरां आसात, कोपेकां आसात, चेची आसात, देवळां आसात, सगल्यांक हो त्रास जातले म्हूण आमी जाणात. आनी आमी सगल्यांनी एकवटान रावन सगल्यांनी प्रश्न हो सुटावो करपाक, ही डिनोटिफाय करपाक आमी सगल्यांनी एकमतान ओपोज केलेले आसा. आनी सगळे कडेन मागता तुमी आमच्या सांगाताक रावन हो ओपोज आमी करपाकूच जाय. आनी आमी ओपोज करतले आनी ट्राय करपाक जाय हो आमी डिनोटिफाय करपाक. आनी हांव सरकारा कडेन मागतलो, जे आमी सरकारान आसात, BJP सरकारान आसात, आनी आमी आमचें कितेंय सांगलें जाल्यार सरकार आमचें आयकता. चीफ मिनिस्टर आमचें आयकतलो, PWD मिनिस्टर आयकतलो, हातूंत दुबाव ना. जावं TCP मिनिस्टर जे आमचे आसात, हांव डिमांड करतलो आनी हो प्रश्न सुटावो करपाक तुमचे बरोबर वावुरतलो. आनी कशेय भाशेन हो आमी वायटींग करपाक रस्तो केन्नाच दिवपाक ना. जेन्ना डेव्हलपमेंट जायच पडटा हातूंत दुबाव ना. नेवरा गांवच्या लोकांनी थोड्यांनी म्हणलें हो आमी बंद करयात, हो रस्तो आमकां हे सायडीन नाकाच. पूण खंयच्यानूय जाल्यार रस्तो दुसरे सायडीन वचपाक ट्राय करपाक जाय. जायत्या भुरग्यांचें मनान आसलें जे वयल्यान जो आमी दोंगरार दिश्टी पडटा, त्या वटेन जायते जाण रस्तो प्रपोज करपाक लागले. जरी तर त्या वटेनूय रस्तो जालो जाल्यार पिलार टू ओल्ड गोवा थोडे रस्ते जालेले आसात त्या वटेन,
पूण कनेक्टिविटी आमी केली जाल्यार फाटले तेन्ना नेवरा पंचायत घर आसा थिंगच्यान रस्तो वायडनींग करपाचें आसलें तेन्ना हांवेंच लेटर मारून हो रस्तो ब्लॉक केलो. जरी तर तुमकां गांवच्या लोकांक जाय वो पंचायतीक जाय वो आनी कोणाक जाय जाल्यार हो रस्तो तुमकां जावपाक शकता. जरी तर आमी हेल्प केले जाल्यार फकत बिल्डरांक हेल्प जातली. आमच्या गांवच्या लोकांक कोणाक हेल्प जावपाक ना. त्या वटेन रस्तो जाल्यार आमी तो ते सायडीनूय प्रपोज करपाक गरज आसा. त्या वटेन रस्तो जालो जाल्यार आनी कोणें तरी तुमकां जाय जाल्यार लोकांक जाय जाल्यार आमच्यांनी कांय करपाक जायना. पूण म्हाकाय दिसता ते सायडीन रस्तो जाल्यार खुबशीं बिल्डिंगां येतलीं. खुबशे आमच्या लोकांक जायते त्रास जावपाक शकतले. हें तुमचेर आसा, लोकांचेर आसा, जो पंचायतीचेरूय आसा. जेन्ना मागता एकूच सगळ्या गांवच्या लोकां कडेन हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन PWDच्या मिनिस्टरा कडेन अपॉइंटमेंट घेवपाक आसलें. म्हाका तुमी लेटर करात पयलें. तेच बरोबर हांवें लेटर करून केलें जाल्यार जे आमचे चीफ मिनिस्टराकूय बरें पडटलें. तेणी म्हाका लेटर केलें जाल्यार 2 दीस जाले पंचायतीन म्हाका लेटर एंट्री केल्ली आसा नेवराच्या. हांव तुमच्या लेटराक रावतां. ही ग्राम सभेक लेटर तुमी एड्रेस करपाक तेच म्हाका सपोर्ट घेवन आमच्या चीफ मिनिस्टराक जावं मिनिस्टराक जे कन्सर्न मिनिस्टर आसात तांकांय म्हाका लेटर करचें पडटलें. तुमच्या सपोर्टाचेर जे ग्राम सभेन कितें डिसिजन घेयलां, कितें रेजोल्युशन घेयलां. आमकां 4 पंचायती लागतात सांतांद्रे मतदारसंघात. आमी वेल्ल्या पंचायतीकूय सांगलां हेजेर आमी फोकस करपाक जाय म्हूण. आगासानी पंचायतीकूय सांगलां लेटर तयार करात म्हूण. नेवरा पंचायतीन लेटर ऑलरेडी दिलां म्हाका. आतां तुमचे आजोशी मांदूर दोंगरी आयज जी ग्रामसभा जाता रोखडेंच 2 दिसांनी तुमी म्हाका लेटर दिवचें. ह्या आयज मिटिंगेक कितें डिसायड केलां तें तुमी लेटर म्हाका दिल्यार बरें पडटलें. बाब धाकूकूय सांगता तुमकांय सांगलें आमी कारांबोली ओल्ड गोवा हे पंचायतीनूय डिसिजन घेतलें जाल्यार बरें पडटलें. आजून पासून तें घेतलां हो घेवंक ना. कित्याक आमकां ओल्ड गोवा टू कारांबोली हेवूय सायडीन आमकां तेणी लेटर एड्रेस केली जाल्यार आमकां तेणी करना जाल्यार पूण एटलिस्ट तेणी खंयच्याय डिपार्टमेंटाक धाडलें जाल्यार आमकां सगळ्यांक सपोर्ट मेळटलो. हेजेर तुमी दाखोवन मातशें लेट घेवचो. हांव तुमकां आनीक एकूच सांगूंक सोदतां. हांव तुमच्या आजोशी मांदूर दोंगरी गांवच्या लोकांच्या सदांच उपकारान आसा. तुमी म्हाका तुमचो आमदार म्हूण सदांच निवडून दिल्लो आसा. आमची ड्युटी कितें तुमकां कितें बरें जाय तें आमकां करपाक. कसलेय इश्यू कितें येयले जाल्यार आमी ताचेर लोकांक नाका तेन्ना आमी सदांच फोकस करपाक जाय. आमी तुमच्या बरोबर रावतलो आनी गांवचें डेव्हलपमेंट करपाक सदांच फुडें आसतलो. पंचायतीन म्हाका जायते प्रपोजल दिलेले आसात. जावं रस्ते जावं आनी कितेंय दाबली वाटीन वो आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटान तुमचें कितें आसा तें हेच्या फुडें जातलें. आनीकूय कितें आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगचें. गांवच्या लोकांक कितें प्रपोज करपाक जाय जावं डेव्हलपमेंट कोणाक लायट ना, कोणाक उदक ना, बेजीक रस्ते ना तेणी आमकां सांगचें. जरी तर तुमी पंचायतीकूय सांगना जाल्यार तुमी आमकां डायरेक्ट सांगल्यार जाता. हेजे फुडें कितें आसल्यार आमी हेजेर विचार करया आनी गांवच्या डेव्हलपमेंटाक फुडें रावया. आनीक एकूच सांगता निमाणें आमी सगल्यांनी हो रस्तो वायडनींग नाका म्हूण हांव तुमचे बरोबर आसा. आनी हांव हो रस्तो वायडनींग करपाक केन्नाच दिवपाक ना. तो टायम घेयना. आनी तुमकां सगल्यांक हाजीर आसलेल्यांक आनी पंचायतीक तुमी म्हाकाय आपयलो म्हूण हांव काट जाणटां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचे बरोबर सदांच आसतलो म्हूण भास दिता. देव बरें करूं.
We passed three resolutions. The first is resolution number 1, opposed to MDR proposal and river to village road. Gram Sabha opposes the proposed 25-meter MDR road running from Pilar to Old Goa as it destroys the majority of villagers' homes, temples, temples and heritage sites. And thousands of century-old trees. The Gram Sabha authorizes the Rajasthan Mandur Farmer to work with the Nevra Panchayat to pursue the proposal. The government authorities to revert back to the village road of 6 to 8 meters when feasible and alternatives at their proposals may be considered on the east side or the parallel to Konkan villages. Resolution number 2, Heritage Sites Report. The Gram Sabha authorities that the Panchayat constitute a heritage committee to come up with a list of heritage sites situated in the Rajasthan Mandur village, houses, temples, scattered trees, and site chapels, and with the support of the owners of such sites and structures, and a proposal to conservation committee of the Town and Country Planning Department, Panjim, to be included in the conservation list under the Goa. Resolution number 3, Biodiversity Report. The Gram Sabha authorizes the Rajasthan Mandur Panchayat to authorize the Rajasthan Mandur Panchayat Biodiversity Committee to prepare a report to conduct the inventory of all trees, fruit-bearing forest species, scattered trees affected in Rajasthan Mandur by the proposed Pilar Road Goa MDR road. Thank you.